झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो, तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया, देवाक अर्गां दिवया, जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात. त्या बऱ्या गवळ्याक मेळोंक आयिल्ल्या, आयकोंक आयिल्ल्या आनी ताचे सांगता रावोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, जायत्या वर्सां पयलें म्हजी मागणी जाल्ल्या उपरांत हांव जायते कडेन रितीत दिवन आसता. सिस्टरांक, कॉलेजच्या भुरग्यांक, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक, याजकांक, सेमिनारींत तरबेती जोडटल्या सेमिनारिस्तांक, अशें जायते कडेन रितीत दिवन आसतना एक फावटी विजयमारी म्हणल्या त्या हॉस्पिटलांत हैदराबादांत नर्सांची रितीर आसली आनी आमकां रावोंक आसलें सिस्टरांच्या कॉन्वेंटांत. आनी थंयच आमची हांगाचीत कानाडा कुद्र म्हणटात गंगोळ्ळी, त्या गांवची एकली प्रायमरी सिस्टर आसली. आतां ती ना, सरल्या, अंतरल्या. आनी तिका ताळें म्हाका पळोवन हांव रितीत दिवन खंय कॉन्वेंटाक थंय येवन जेवणाक ह्या पाटी रेती दिवन कुडाक येता आसतना मेळ्ळ्यार म्हाका पळोवन तिणें म्हणचें आसलें, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी, जेरी कोरी मारी म्हणून. हांव आसतलो. येसु नन्न कुर्बानो नानु कुरी मारी, येसु नन्न कुर्बानो नानु कुरी मारी. कितें समजलें तुमकां? यारू नन्न कुर्बानो? आमी कोणाची कुरी मारी म्हणल्यार आमकां विचारया. म्हणजे एक वंगणेंत आमी कोणाच्यो शेळयो, आमी कोणाचे बोकरे. आनी कितें जोर आसा, जब्बर आसा, आमी कोणाचे पाडे या रेडे. ती भास आमकां नाका नाका. कित्याक जेजून पेद्रूक सांगतना कितें सांगलें, तुमचो मोग करता तर सर हे म्हज्या, सर हे म्हज्या, तिसरे फावटी सर हे म्हज्या बोकऱ्या. देखून आज कितले तुका गवळे आसात म्हणल्यार आमकां विचारया. आमी कितल्या गवळ्यांच्या अधीन आसा, ह्या पदवेकाल आसा, ह्या मुखेलपणाकाल आसा म्हणल्यार आमकां आतां विचारया. तुका आनी म्हाका आमकां आसूंक जाय एकच गवळी, खरो गवळी, नीज गवळी, बरो गवळी, श्रेष्ठ गवळी, सर पदवेदार गवळी. आनी तो कोण जावन आसा? जुवांच्या वांजेलांत हांव स्वता आनी वळी 1 वाजच्या पयलीं वयर बरयलां थंयसर. जॉन चॅप्टर 10 and verse 1 पयलें कितें बरयलां वयर? बऱ्या गवळ्याची ओपार. बऱ्या गवळ्याची ओपार. ताज्या उपरांत 7व्या वळीच्या वयर कितें बरयलां? जेजू बरो गवळी. कोण बरो गवळी?
देखून आमी म्हणटा जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक मोळ्या चळगेंतावन तूं देवलोय सोदून म्हाका आयलोय पोळे हांव ती शेळी तुका सुखोन गेल्ली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो सोडनाका तुजे थंय व्हड म्हाका आनी ह्या फुडां तुजे तावन पयस वचोंक सोडिनाका. हें जायचे तुज्या आनी म्हणजे आमच्या मागण्या आयच्या दिसा ह्या जाग्यार ह्या तळार जेवच्या पांयान तळा तुजे थंय व्हड म्हाका आनी ह्या फुडां तुजे तावन कितें कस पयस वचोंक म्हाका दिनाका. सबार काळतां सबार वर्सां जावन आमी कोणा कोणाच्या हाताक घाल बरो या खरो गवळी नासतना आमी शिंपडो नासल्या. तुमी आसल्यात या हांव नेना पूण हांव आसलो 33 वर्सां पर्यंत पूण फाटल्या 31 वर्सां जावन बऱ्या गवळ्याच्या हातांत सुरक्षीत. हांव खरेंच तुमकां सच सांगता न्ही सांगता ह्या सोम्याक हांवें म्हजो गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्या त्या घडयेंतल्यान ही घडये पर्यंत 31 वर्सां कांयच म्हाका उणें ना. कांयच म्हाका उणें ना संवसारी रितीन न्ही. जें कितें ह्या संवसारांत आसतना तुवें आनी हांवें आमी जोडी जाय आपणाय जाय हें आमकां लाभा जाय मेळा जाय तें सक्कळ न्ही. संवसारी रितीन न्ही. संवसाराची इश्टगा संवसाराची संपत्ती संवसाराची ग्रेस्काय नांव पदवी अधिकार तें न्ही. तें देवसराक संबंद जाल्ले. लुकास एवांजेला वचून 2:14 कितें घेवन आयलो पळया. लूक चॅप्टर 2:14 महिमा देवाक जेदना खऱ्या निजा देवाक आमी वळखता ताका महिमा दिता. अति उन्नती अति उन्नती आसल्या त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या देवाक आमी महिमा दिता आणि शांती त्या दळा तुका लाभता शांती शांती देवाक मानवल्यान देवाक मानवल्ल्यांक. त्या मनशांक संसारी आता तुमच्या पैकी कोणाकी शांती ना जाल्यार सीदा सांगता तुमी देवाक मानवंक नात. खरेंच कोणाक हांगा बसयल्या तुमकां कोणाक शांती ना तर तुमी देवाक मानवंक ना मनशांक मानवाल्यान देखून तुमकां शांती ना. देवाक मानवाल्या घडयेतावन तुका शांती लाभता. देखून ही शांती घेवन आयला बरो गवळी नीज गवळी खरो गवळी एकच गवळी श्रेष्ठ गवळी तो जावन आसा. कोण म्हळ्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलें आयकुया जो असो शुभ वर्तमान वस्वर 10 आनी वळू 27-30 पर्यंत. मुझे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. कोण ताचो ताळो आयकतात? कोणाचे बोकरे ताचो ताळो आयकनात. ताचे बोकरे माताचो ताळो आयकात. देखून हांव विचारता तुमकां तुमी कोणाचे बोकरे तुमी कोणाक आयकतात ते तुमकांच तुमी सांगा. 33 वर्सां हांव जेजूक आयकनातलो संवसाराच्या गवळ्यांक आयकतालो. हांव तांचो बोकरो जावन आसलो. पूण फाटल्या 31 वर्सांत हांव न्हू आतां ह्या सोम्याक हांव वळखलां देखून ताका आयकता ताजो ताळो आयकता देखून हांव ताजो बोकरो म्हणटा न्ही आमकां देखी ताज्या फाटल्यान बऱ्या गवळ्या फाटल्यान ताजो ताळो आयकून देखून जेजू म्हणटा म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात हांव तांकां वळखता. कित्याक ताजो बोकरो जाल्यार तो तुका वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखता देखून ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां वळखना जाल्यार ते म्हज्या फाटल्यान येनात. तुमची सुनी माजर तुमच्या फाटल्यान येतात कित्याक सांगा. तुमी ताका वळखतात आनी ते तुका तुमची गोरवां तुमच्या फाटल्यान येतात. हेरांया फाटल्यान वचना कित्याक
देखून भाव भयणी तुमची भुरगीं आतां चिंत्या हांगा तुमी तुमच्या भुरग्यां सांगात आयल्यात तो हांगा आयल्या उपरांत ती हेरां फाटल्यान येतात की तुमच्या फाटल्यान आसात बरोबर हेरां भुरग्यां सांगात ती केळोन आसात पूण हेरां फाटल्यान येतात की असो संबंद कितलो तुजो म्हजो आमचो संबंद जेजू सोमें तितलो तूं ताका आयकता ताच्या फाटल्यान वता जाल्यार तो तुका वळखता जाल्यार मुखार कितें म्हणटा जेजू हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता त्या झाडां जिवीत दिता जितलो तूं तांकां वळखताय तितली ती तुका वळखतना ती तुका रावतात विश्वासी मात्रिणी तुज्या सांगाता ती केन्नाय तुज्या एकवटान तुज्या मोगांत हांव तांकां वळखता देखून हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता बरो गवळी तुका सासणीक जिवीत आसा संवसारी जिवीत तुका खाली घडयेक मात्र तूं आयलाय देखून बस जालें वस पूण जेजू तुजे समें एका घडयेक तुजी जतन करूंक एका घडयेक ज्या घडये तुमी जेजूक तुमचो बरो गवळी म्हणून स्विकार केला त्या दिसा तावन वो पांचवो सरळ म्हळ्यार देवाचें उतार आमकां सुकलां गी सांगा जिविताची झर आमकां सुकल्या गी पूण संवसारी गवळ्यांक सोदून गेल्ल्यांक ती सुकल्या तांणी बदलिल्यात एका गवळ्याक फाटल्यान वचून थंय मेळोना म्हणून आनी एका गवळ्या फाटल्यान वचून खंय खंय वचून तांकां चुकल्या आजुनी ती कितें म्हणटात आलेमारी म्हणटात पळय आलेमारी म्हणून करता तुमकां नोमॅडिक्स म्हणटा आमी देखून हांवें तें कंतार केलें हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें सांताच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें खाना जेवणांत हांवें सोदलें आमाल पिवानांत सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना धन देरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस कायेंत हांवें सोदलें धन देरव्यांत हांवें सोदलें ग्रेस कायेंत हांवें सोदलें मेळोंक ना काय मेळोंक ना पूण जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजूक उरलो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें क्षणिक गी तत्कालीक गी एका घडयेक गी हांव 31 वर्सांत हांव तें जोडून आसा भोगून आसा तें अनुभव करन आसा आनी तुमी जायतीं जाणां तुमकां कळीत आसा ज्या घडये ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत हांव पडलो त्या दिसांत हांव देखून हांव म्हज्या शेळ्यांक सासणीक जिवीत तुमकां जाय गी नाका संवसारांत आसतना मात्र गी हे मुखारसून वेता यानी की भरोवन तुमच्या मापान संपूर्ण जावन वता परिपूर्ण जावन वता ससनाच्या ससनाक उरता तसलें जिवीत जेजू तुका आनी म्हाका आमकां बसयता किर्तन 23 कितें म्हणटा एकच किर्तन पुरो तुका आनी म्हाका आमकां दावीद जैते वन जावंक दावीद 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसोवंक मात्र न्ही दाविदाक सर रितीन कितें जाय सगळें ताणें आपणावंक एकच कारण कितें तें आयका किर्तन 23 वळी एकतावन बरो गवळी वयर कितें बरयलां किर्तन 23 बरो गवळी बरो गवळी कोण
सर्वेस्पर म्हजो गवळी कित्याक दाविदाच्या काळार जेजू नातल्लो आसलो पूण ताका जेजूची वळख नातली ताणें सर्वेस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो वय मू तो सर्वेस्पर बरो गवळी जावन मागीर जेजू थंय संवसाराक आयल्लो वय की न्ही आतां तो कितें म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना उणें आसलें गे ताका सर्वेस्पराक ताणें गवळी केल्लो देखून कांयच ताका उणें ना खाण जेवण पिवण नेसन आसरो आदार बिडार मात्रेणी शांती समाधान संतोश मोग मैपास गिन्यान समजणी जानवाय धैर्य बोळ भलायकी कितें ताका उणें आसलें आमी संवसारांत शिंपडले हांव आमी संवसारांत हाच्या हाता काल ताच्या हाता काल ताच्या पदवे काल ताच्या अधिकार काल गुलामा बरी जियेत हांव देखून सिंह तुका आनी म्हाका आमकां सुकलो म्हाका सुकोवना बियान सुकचें ना सुरूत हांव केदिंग कोणाक म्हणजे सशियो कावून सोडिना दिना कित्याक सोडल्यार हांव सुखीदार जाता तुमी सुखीदार जातात बदलाक सांपवला म्हणल्यार बरी हांव जेसो फाटलाव करता देखून तुमी हांव मुखार फाटलाव करून गेला देखून सोम्याक धरन सोम्याक पळोवन देखून तुमी आयल्यार आमी थंय पावता आतां वास मुखार सरस्प म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 5व्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक मैदान सुकतें घालां तुका 5व्या सरोवाचें मैदान न्ही बिकेचें इल्लें खावनेतान घालचें ह्या दिसांनी दुकरांक गेल्लें पळय उश्टें घाल्ल्या बरी गोरवांक गेल्लें उश्टें घाल्ल्या बरी जेजूक तुवें तुजो बरो गवळी स्विकार केला मैदान उक्तें केलां 5व्या सरोवाचें मैदान कितलें जाय तितलें तुवें कावयेत सगळो दिसभर तुवें सरोन 5वो सरव तुवें जोडयेत आनी शांत उदका लागीं शांत उदाक नितळ उदाक पळय न्ही सरस्वतीच्या हातान पडा न्ही मनशाच्या हातांत आनी त्या गवळ्याक तुमी वळखा आतां पाटी किर्तन 23 म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता पळय न्ही ह्या गवळ्याच्या हातान पडला तुमचो आत्मो जिवाळ जाता बा म्हयनो पूण संवसारी मनशाचे आत्मे पळय शेळिल्ल्यात पूण खऱ्या गवळ्याच्या हातान पडटा तुजो आत्मो जिवाळ जिवाळ म्हळ्यार गट्ट निट्ट फिट्ट तरणाटो गरुडा बरी त्राण आत्म्याचें कुडीन जावं प्रस्कत पूण आत्म्यांत बळवंत म्हज्या आत्म्याक तो नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता ताच्या नांवा खातीर तो विश्वासी तो प्रामाणीक तो तुका आनी म्हाका आड वाटेन चलयना हांव स्वाट म्हणून सांग दाखयल्या म्हणून काली सांगलें न्ही आनानिया खंय वच म्हळें नीट वाट नीट बिदी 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 म्हळ्यार वाट हांगा बळयेक ते 4 बिदी आसात 4 वाटो सांगात मेळटा सर्कलांत 4 बिदी म्हण नांव दिलां आमकां 4 बिदी गेल्यार 4 काडे जाता आमकां नीट बिदी एकच बिदी ती नीट आसली खंयची ती अंस वाट म्हणली ती एकच वाट हांगा खंयच्या वाटेन चलयता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता नितीची वाट आमी हांगा थंय पळल्यार आतां सुमार जाणांक हांव पळयता बदलितात संवसारी गवळ्या फाटल्यान आसात देखून आज ह्या सभेंत फाल्यां त्या सभेंत आनी त्या पोंगणांत ह्या पोंगणांत तांची वाटच चुकल्या पूण जेजू कसो तुवें तुजो बरो गवळी म्हूण स्विकार केलाय तर नीट वाट नितीची वाट आनी कलक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना पळय न्ही काळो कसो न्ही बोंतो न्ही कित्याक उजवाड तुजे आसा जेजू कोण जावं आसा गवळी मात्र न्ही जेजू बरो गवळी जावन आसा जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आसा जेजू देवाचो खरो मोग जावन आसा जेजू शांतीचो कुंवार जावन आसा जेजू संपूर्ण मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें निमा निवळ बाप आनी हांव कितें बाप जावन आसा तो जेजू जावन आसा काळकें पालकें आसूं आनी काळोखाची खालकी रात आसूं आनी अमावासेची रात या महालय अमावास्या या काले म्हणटा तो शिवरात्री आसूं दी कसलेंच वायट हांव भियेना खंयच्याच वायटाक हांव भियेना कित्याक दाविदा बरें कळीत आसलें तो बकऱ्यांचो गवळी जावन आसा कशें ताच्या शेळयांक बकऱ्यांक ताणें त्या वागाच्या घासांतलें त्या असल्या आस्वेलाच्या घासांतलें ताणें राखलां तर वो सोम्याच्या हातांत पडटा सोमी ताका राखनांगी जितलो तो विश्वासी तुज्या हाताखाल आसलेल्यांक तितलो ताजे वनी कितल्याक चड मापान विश्वासी तो भाव भयणीनो हाच्या म्हज्या हातीन दिल्ल्या तुमकां विश्वासी ना तर तो कसो म्हाका विश्वासी रावतलो दाविदा बरें कळीत आसलें मैजेकी बरें कळीत आसलें 40 वर्सां तो जेत्रोचे
बकरे चलोवन आसलो वय मू ताज्या हाता काल कितें दिल्लें बकरे दिल्ले ताज्या मांवान वय मू उपरांत त्या सरस्पर देवान मैजेच्या हाताकाल कोणाक दिल्लें इस्रायल पर्जेक दिल्लें चलोवंक पळया न्ही पेद्रूक पयलें ताज्या बापायन माश्ली धरूंक दिल्लें वय मू ह्या बोऱ्या गवळ्याच्या हातान पडल्या उपरांत याच पेद्रूक जेजून कितें सांगलें तुमचो मोग करताय तर सरे म्हज्या शेळयांक ती जबाबदारी दिल्ली आज बऱ्या गवळ्याच्या हातान तूं आसाय तुज्या हातांत ताच्यो शेळयो तुका सोरोंक दिल्या जाल्यार ही जबाबदारी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या देखून हांगा 7th आसल्या हर एकल्यानी ही जबाबदारी पाळूंक आसा 7th आसल्या हर एकल्यानी ह्या त्या गवळ्यान ह्या शेळयांक सोरोवचें काम म्हाका दिलां सोरोवचें काम हांव तांचो गवळी न्ही काल सोरोवचें काम दिलां त्यात जतनायेन हांवें चलोवंक आसा शांत उदका लागीं दवरता मात न्ही कालक्या पालक्यान हांव आसलें कसल्यास वायटाक हांव भियेना कित्याक सरस्पर म्हजे सवय आसा तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता ताजी बेत काडी ताजो दांडो ताजी पदवी ताजो अधिकार दांडो खंयच्या सुच्यान रक्षान देखून वाटेन पळय सकाळीं वॉक करतले तांच्या हातांत एक दांडो आसाचे कित्याक नांदे पेट्यान तुका सापतात म्हणून तुजो दांडो पळोवन ते धांवतात खंय पूण आमकां तें हातेर नाका कित्याक तुजो दांडो कोण तुजी बेतकाटी कोण जेजू ताजो दांडो मात्र न्ही ताजी बेतकाटी मात्र न्ही ताजें संरक्षण तो अशें दिता ताज्या आंजांक देवदूतांक ना देखून आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक ह्या मागण्याचलच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आमी सोलोवच्या वाहनाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक व्हडली पावजूत आमची राखण करूंक तो धाडटा आतां फाटी मुखार वास म्हज्या दुस्मानांच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटा पळयली भावान सांगलें न्ही तुज्या दुस्मानाक तूं सोदतलो तो खंय आसा म्हूण तुका कळचें ना म्हणून खंय पावल्यात खंय गेल्यात म्हणून आनी आसा जाल्यार तांकां दरीर बसाचें करतलो आनी तुका वयर बसून मेजार जेवतना दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तुका एक कळ्ळें मेज जेवणाचें मेज आनी तुजे दुस्मान लजेक पडटले मात्र न्ही तुका मागीर कितें तुजें मातें तेलान मागतलो खंय अभिशेक करतलो तुका न्ही म्हजे माते तेलान मागताय म्हळ्यार तुज्या माथ्याक बरें तेल घालून रगडितलो म्हण न्ही मागणी म्हळ्यार कितें अभिशेक अभिशेक पवित्र आत्म्याचो अभिशेक माथ्यार म्हजें पात्र भरोवन वता म्हजें पात्र म्हळ्यार कसलें जालें पात्र हांवें सांगलें न्ही कुरपेचें पात्र मोगाचें पात्र जनवाचें पात्र सगळें काकुळचें पात्र सगळें स्वताचें नितीचें सगळें पात्र बरोवन बरोवन ओमततालें दीस वेता वेताना सोम्याकच तुवें तुजो बरो गवळी स्विकार केल्याक उणें जायना बाबून दीस वेता वेताना सगळें सडत वेता वाडत वेता संपूर्णायक पावता हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें इल्लें इल्लें दिवंक मातशें मातशें थोडें थोडें बिकेचें दिवंक कितें दिवंक बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान तें दिवंक म्हणजे पात्र बरोवन ओमता सगळ्या म्हज्या आनी जिवितांत पळया न्ही एका घडयेक न्ही सगळ्या आहा तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली हाजे पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो एक सभा आसली सभेर एकलो बरो गायक आसलो आनी सगळ्या मुखार म्हाका एक गायन करूंक जाय म्हणून तो आयलो आनी हेंच किर्तन ताणें गायन केलें सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हणून सगळ्यांनी ताळयो पेटल्यो सगळ्यांनी ताळयो पेटोवन इतल्यो ताळयो पेटोवन व्हडल्या ताळ्यान भोवमान ताळयो पेटल्यो ताज्या उपरांत एकलो प्रायवंत म्हातारो येवन म्हाका एक गायन करूंक जाय म्हणून तो हेंच गायन करता आनी तो गायन करतना सगळो लोक थटक निशब्द आवाज ना कोणाचो पयलें असो गायन करतना सकड ताळयो पेटताले बरें ताजे सांगत आसताले नाचताले उठताले पूण हो जाणटो येवन हेंच कांतार करतना सकड निशब्द मागीर उपरांत विचारलें गे एमसीन न्ही थान हें करतना लोक खाली ताळयो पेटतालो पूण तूं हें करतना अशें चीत दिवन खान दिवन तो आयकतालो कित्याक म्हणून त्या जाणट्या प्रायवंत आबान सांगलें खंय ही नोज द सॉंग आय नो द शपर्ड ताका खाली कंतार कळीत आसा म्हाका गवळी कळीत आसा आतां ही कितें म्हणटा जन्म तुका ही हो संबंद तुजे कडेन आसा सभा जाणां देवाचे उतार कळीत आसा जावं पुरो पूण तुका तूं गवळ्याक वळखताय गी
त्या दाळा गोवळ्याक वळखला जाल्यार तुजो संबंद गोवळ्याचो इतलो कितें म्हणटा गाडा म्हळ्यार गूंड थीर दृढ आनी तशें तुका कळना जाल्यार हांगा मुखली वळ कितें म्हणटा 25 सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग तुजी दया तुजो मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. म्हळ्यार न्ही म्हाका दुसऱ्याची गरज ना, दुसऱ्या गोवळ्याची म्हाका तुका गरज ना, कित्याक सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया तुजो मोग तुजो उजवाड तुजी कृपा तुजें सत तुजें बोळ तुजो आत्मो तुजी सकत म्हाका सांगात दितली. सांगात दितली. ही सांगात होचो सांगात हांव जोडून आसा 31 वर्सांत. देखून आज हर एका म्हज्या शिकोवण्यात ह्या प्रमाणे तुमकां ताका मुखार दवरून ताची जाया ताच्या हिंडांत येया, ताका विश्वासी रावा म्हणून बोबमान हांव सांगून आसा. आतां फाटीं वच आयच्या शुभ वर्तमानीक हांव तांकां सासणीक जिवीत दिता हांव ताका सासणीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नाश जावचे ना. ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्यार तुमचे नाश केदींकच जावचे ना. हेर गवळ्यांच्या हातान पडल्यार तुजे म्हणजे आमचे नाश निश्चित. शक्य का? या जेजू म्हणल्या बऱ्या गवळ्याच्या हातान तूं पडलाय तर तुजे आनी म्हजे आमचे नाश केदींकच. पूण त्या जेजूक सांडून संवसारी गवळ्यांच्या फाटल्यान तूं येता तांच्या हातान तूं पडताय तुजे म्हणजे आमचे नाश निश्चित गॅरंटी. आता जेजूक आमचो सरस्पर एकलोच गवळी म्हण श्रेष्ठ गवळी बरो गवळी म्हण स्विकार करचे म्हळ्यार धर्म स्विकार करचो न्ही. कालच्या शिकोवण्यात हांवें गुणायन तुमकां सांगलां धर्म आसल्या बरीत आसूं दी, जात आसल्या बरीत आसूं दी, तुजी भास आसल्या बरीत आसूं दी, तुजो जागो आसल्या बरीत आसूं दी, तुजें नांव आसल्या बरीत आसूं दी, कांय बदलची गरज ना. कितें बदला जे जेजूक बरो गवळी म्हण स्विकार केल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची जिणी बदला जे. तुका म्हाका आमकां नितीच्या वाटेन चलतना हांवें आनी तुवें आमी नितीच्या वाटेन प्रामाणीकपणाच्या वाटेन बरी शिकोवन दिली बाबान. आतां जिणी बदलास. कितें जालें मुखार? म्हज्या हातांतले तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटात हें दिला एश्युरन्स दिला. आमी ताज्या हातांत पडल्यार आमी ताजी आस्त देखून वरते मोल दिवन ताणें विकतें घेतलां देखून ताज्या हातांतली तांकां वोंड काडूंक कोणाय वरवीं जावचें ना. कोणाय बरी जावचें ना. केद दवडलो येवन दी ह्या संवसाराचो, केद दवडलो पदवेदार येवन दी, कोणाय वरवीं जावचें ना. खंयच्या वडिला वरवीं जावचें ना, खंयच्या श्रेश्ठ ह्या जाका वरवीं जावचें ना, खंयच्या धर्मांत आसल्या कोणा वरवीं जावचें ना. देखून आज वो भावार्थ भाव म्हणून मात न्ही वो संबंद जेजू सवय खंय गेल्यार तो म्हज्या सवय हांव ताजे सवय. कोणूच म्हाका ताका म्हजे तान वोंड काडूंक शकचो ना. कित्याक? तांकां म्हज्या अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्ता प्रास व्हरतो. कोणें ताज्या अधीन करून दिला? कित्याक बापान तांकां म्हज्या अधीन दिला देखून म्हज्या हातांतलो तांकां कोणूच काडूंक शकचो ना. आनी बापाच्या हातांत थावन तांकां वोंड व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना. आतां म्हज्या हातांतलोच कोणाय करूंक जायना आनी बापान दिला देखून बाप आतावनी तांकां विंगड करूंक कोणा वरवीं जावचें ना. कित्याक जावचें ना? हांव आनी बाप एकच. बाप आनी पूत एकच. तूं पुताच्या हातांत आसल्यार बापाच्या हातांत आसल्या बरी. कित्याक बापानच तुका पुताच्या अधीन दिला, स्वाधीन दिला. कित्याक काली सांगलें आमी क्रिस्ताची, क्रिस्त देवाचो. देखून क्रिस्ताच्या एकवटांत आसली कोणाच्या एकवटांत आसात? देखूनच जेजून म्हळें हांव तें दार जो असो वंजला वचप 10 आनी ओल्ड 9 ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 9. हांवच तें दार. आतां कळलें दार. हांवच तें दार म्हणटाना त्या 6 वचनांत दुसरी तिसरी आनी चवथी वळ ऐका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 2, 3 and 4. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता, ह्या दारांतल्यान भितर सरता. जेजू म्हणल्या दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गवळी. ह्या दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्याचो गवळी. हाका राखवळ दार काडटा. बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलोकन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सक्तांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखतात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात.
ताजो ताळो आयकतात मात ताज्या फाटल्यान वेतात आनी गवळीच्या दाळा फाटी रावना गवळीच्या दाळा आनी फाटी पळयना फाटी पळोवची गरज ना तुम्ही पळयलां गे या बकऱ्यां सरयतल्या पळयलां गे ते फाटल्यान हें करतात न्ही थोडे कडेन ते फाटल्यान टाक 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 करतात जे आतां मोबायल आसा देखून तांकां बकऱ्यांचे कांय शेळ्यांचे कांय पडून वचूना ह्या काळार गवळी आसात पळय ते बकऱ्यां फाटल्यान ना मोबायला फाटल्यान आहात मात्र न्ही हे सेक्युरिटी म्हणल्यार पळय वाटेर म्हळ्यार लोकांचे सेक्युरिटी खातीर रावल्यात पळय ते लोकांक पळयनात एक्सिडंट जावन मेल्ल्या उपरांत मागीर तांचे मोबायल पोटांत बॉल्सान दवरून येतात किर्तन म्हणटा न्ही देखून तुजी आनी म्हजी आमची दिश्ट तशी ठेवलेली आसा जी किर्तन 34 आनी वळ 5 ऐका ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परसळटले ताचेर तुमची नदर घाल आनी तुमचे मुखामळ परजळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदेंच घालची नात देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसो म्हळ्यार दवरलेली आसो म्हणून देखून दाविदाची दिश्ट कोणाचेर आशिल्ली Acts chapter 2 verse 18 Acts 2:25 sorry Acts 2:25 ताचे विशांत उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो देखून गवळी मुखार वेताना शेळ्यांची दिश्ट गवळ्याचेर आसल्यार ती आडवाटेक वेता ते खंय गवळी येता ताच्या फाटल्यान ते वेता वय मू कित्याक वेतात तो बरो गवळी तांकां बऱ्या जाग्यार आपोवन व्हरता 5व्या सरवार आपोवन व्हरता नितळ उदका सरशें आपोवन व्हरता वय मू नितीच्या वाटेन चलयता वय की न्ही उडोवला आमी आयकतालें कितें परत बसयला म्हणून देखून तो हांगा जुवांस म्हणजे 10 आनी वळू 7 न्हू 10 ऐका जॉन चॅप्टर 7 11 ऐका जॉन चॅप्टर 10 वर्स 7 to 11 देखून वयर कितें बरयलां जेजू बरो गवळी जेजू बरो गवळी तामास मुखार 7व्या वळींत देखून जेजू परत्यान म्हणालो सतच हांव तुमकां सांगता सत अरे आपली जेजू सांगता सत सांगता सतच हांव तुमकां सांगता हांव बोकऱ्यांचे दार हांव तें दार आमी बकरे आमी सुरक्षीत जाग्यार वचून पावचे जाल्यार दार कोण आनी कसलें दार बुजोवणेचें दार बुजोनदार काकुलतीचें दार काकुलदार सोडवणेचें दार सोडवणदार नितीचें दार नितीदार आनी सांगा पदवेचें दार पदवेदार देखून तूं कितें मासलें तुवें बकऱ्यांचें हांव बोकऱ्यांचे दार म्हजे पयले आयलेले सर्व सोर आनी लुटकार कित्याक म्हळ्यार तांचे थंय वटलां तांगनी पयले आयिल्ल्यांनी आतां पयलें आयिल्ले म्हळ्यार तुमी समजाचें पयलें येवन तांचो धर्म स्थापन केल्ले पयलें येवन लोकांक तांचे थंय ओडूल्ले या तांच्या संस्थाक हाडिल्ले या तांच्या कितें त्या गुंपाक हाडिल्ले आनी आतां जाल्यार कोणी करता जाल्यार तेंच ते कोण सोर आनी लुटकार हें एक उडास दवरा कोणी तुमकां तांचे थंय ओडटा जाल्यार हाडटा जाल्यार ते सोर ते लुटकार जोच्या शुभ वर्तमान 21:15 जावन ऐका जेवन जातस जेजू सिमाव पेद्रो लागीं विसारी लागलो सिमाव जो आमच्या पुता हांचे प्रसर तूं म्हजो मोग करताय की ताणें जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय जेजू कितें म्हणालो जेसून ताका सांगले म्हज्या शेळयांक सरय म्हजो मोग करता जाल्यार तुज्या शेळयांक सरय म्हज्या शेळयांक सरय एक गवळी एक हिंट जायची सगळ्या संवसारात आतां वास हांवच तें दार म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो तो भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो कळ्ळें न्ही ना बांदून घालना जेजू तुका आनी म्हाका आमकां ताचे सांगात आमी भायर भितर वेतले हांव दुसरे गवळी तुका बांदून घालतले हांगाच ह्याच कांब्याक ह्याच जाग्यार ह्याच वाटलेंत ह्याच बालदेंत समजता तुमकां वाटली म्हळ्यार पेट्याक दवरल्या वाटले बरी तित्त वाटले तुका दवरतले ताका बांदल्या कांब्याक बरी तुका तत्त कांब्या बांदतले पूण जेजू बरो गवळी जाताना तो ताचे सांगाता भायर भितर वेतलो ताका सरवी मेळटलो आनी भायर भितर वेताना थंय आण घाल्लें मात्र न्ही खंय तुका बरें आसा ओडो सांगला न्ही 5व्या सरवा सरशीन तुका हांव सरयता म्हणून नितळ उदका सरशीन तुका हांव पावयता म्हणून सांगू न्हय बरो सरवी तुका मेळटलो सोर येता फकत सरूंक जिवेशी मारूंक
आणि विभाट करूंक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण भरोवन वोमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण. बरो गवळी तुका जिवीत दिता. हांगा जेजू म्हणटा हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक न्ही, जीव बापान दिला. जेजू तुका आनी म्हाका आमकां तांकां पासवो सरव दिवन नितळ उदक दिवन म्हणजे सर्गीचे राजत घेवन ताजो पाटलाव करतल्यांक ताजो ताळो आयकतल्यांक ताका सत मानतल्यांक जिवीत दिता. भरोवन वोमतोंच्या मापान शुक्राराचे मात्र दिवंक भरोवन वोमतोंच्या ना, मापान सोनवाराचे मात्र दिवंक केवळ वस्ती रेत्रेंत मात दिवंक. आतां ग्रोथ रेटीट आसा त्या वेळार मात दिवंक. आं केदाळा बरोवन बरोवन तुज्या मापान ते मेळो म्हूण. ताच्या सांगता भायर भितर वेताना हर एक घडी हर एका जाग्यार हर एका वेळार हर एका काळार. हळूहळू तुमी आयकले न्ही कालक्या पालक्यांत असल्यार हांव भियेना. कित्याक ताजो दांडो आनी ताजें बेत म्हाका दैत दितात. कित्याक सरस्प म्हणजे सवें आसा. आनी 11वी वळ कितें म्हणटा? हांव बरो गवळी परत्यांचे सांगता हांव सुतो बरो गवळी. बरो गवळी बोकड्या पासत आपलो जीव दिता. त्या ताणें सांगलें ताणें हें रुजू केलां ना. आपल्या शेळ्यां पासत आपणाक सत मानतल्या पासत ताणें जीव दिला की ना, रगत वारेला की ना, कुर्सार मेला की ना. मागीर ससण्याचें जिवीत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां जण दिला. किच्चीत तुका आनी म्हाका आमकां दुबाव आसूं नजो. जेजू शिवाय दुसरो कोणूच गवळी तुका म्हाका आमकां आसूं नजो. आसा जाल्यार ते काली सरवाक म्हणून दवरलेले कामागार सेवक ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्यार कितें जाता? आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी पयलीं आयकोवया. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कितें आयकता? उगडपणच्या बुकांत 7 वळ 9 तावन 17 पर्यंत. Acts chapter 7 verse 9 to 17. लेखमीत ना तितलो लोकांसमो हे जातस. पळय न्ही आतां खाली हांवें सांगलां ह्या विशयांत उल्लेख केला हांवें. ह्या गवळ्याच्या हातान पडल्या वेळार तूं गवळी तुका तुजी जात बदलूंक सांगना, तुजो देश बदलूंक सांगना, तुजो वेस बदलूंक सांगना, तुजी भास बदलूंक, तुजे धर्म बदलूंक कांय सांगना. कित्याक जेजू ह्या संवसारांत धर्म स्थापन करूंक आयिल्ले. हे क्रिश्चानिटी म्हणून सगळ्यांनी धर्म मुखार दवरला जेजूक मुखार दवरच्या बदलाक. देखून तूं आमच्या नॉर्थ भारतांत उत्तर भारतांत आतां कोणी धर्मा विशयांत उलयना. येसू भक्ता बदलाक शेळ्येक वळखाल्ले देशांत हांव भासांत हांव जनांगांत हांव कुळयेंत हांव आतां आयक लेख मितना तितलो लोकांचो जमो हे जातस. कोणाच्यानी मेसूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकांसमो हांवें देखलो. लोकांजमो. ह्या लोकांजम्यामध्ये कोण पळय आशिल्ले? तांतू सर्व देशा भासांचो. सर अमेरिकानी आशिल्ले, रशियानी आशिल्ले, इंडियाचे आशिल्ले, कर्नाटकाचे आशिल्ले, मात्र न्ही कर्नाटक आनी दक्षिण कर्नाटकाचे आशिल्ले, मंगळूर तालुक्यांतले आशिल्ले, बेलतंगडे तालुक्यांतले आशिल्ले, कारकाळा तालुक्यांतले आशिल्ले, खंय मुल्की नगर पंचायताचे आशिल्ले, हांगा खंय किलपाडी गांवांत आशिल्ले, पुनारूर खंय केन्निगोळी टावन पंचायतांत आशिल्ले. समजता तुमकां? पूण आशिल्ले कोण? सर्व देशांचो भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक जात बदलो ना तांणी, धर्मी बदलो कांय ना, तांचे जिवीत बदललें. कशें बदललें मागीर तुमकां कळटा. 13वी आनी 14वी वळ ते कित्याक आशिल्ले थंय उपरांत कळटा. तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी काजरां तळे घेवन सिंहासना आनी शेलये समोर उबो आसलो. नेसान मात्र धवी नेसन जाल्ले तांची. कित्याक तांची नेसान धवी जाल्ली म्हणल्यार मागीर आयकोंक मेळटा तुमकां. कशें संवसारान न्हेसता तशें कोणूच नातिल्ले. तुमी हांगा बरें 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 कलरफूल वंडरफूल आनी पळय घाला पळय पॅटर्न आनी घालन तुमचें डिजायन आनी पळय तें कांय ना थंय. पूण सकट धवे न्हेसोवन आसले आनी काजरां ताळे. आतां काजरां ताळे म्हणटा तुमकां उडास येता की? जेरुजालेमांत स्वागत केलं वय मू थंय त्या नव्या जेरुजालेमांत ती काजरां ताळे तांच्या हातांत आसात खंय नवे धवे नेसन ती न्हेसोन आसात खंय आपल्या हातांनी काजरां ताळे काण घेवन सिंहासना आनी शेलये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या तळ्यान बोबमान म्हणटलो, तारण सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवा थावन तारण शेलये थावन. तारण बापा वडोल जेजून म्हळें बाप आनी हांव आनी हांगाय पळय बापाक विंगड करूं ना जेजून. तारण आयलां बापा थावन, तारण आयलां शेळये थावन. कित्याक
शेल्येक धाडिल्लें कोणें, पुताक धाडिल्लें कोणें, बापान स्वयंमू मग पुता सो एकवटलेल्यांक आपणा सो एकवटायलां कोणें, पुताच्या हातान दिल्लीं बापाच्या हातांत आसा म्हणून उडोवन आयकलें वय मू. पण थारान सिंहासनाचेर बसलेल्या बापा तावन थारान आपल्या शेळयेतावन सिंहासना भोवती मलगाड्या आणि 4 जिव्यां भोवती उबे असलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर सष्टांग सरपडले. देवदूत आसात खंय, मालगडे आसात खंय आनी 4 जिवी आसात खंय. वय मू सर्गींची फावजूच थंय आसा, मात्र न्ही उपरांत आमकां आयको मेळटा मुखली वळयता न्हू. आं ते कितें करतले? सिंहासना समोर सष्टांग सरपडले आणि देवाक आराधन करून म्हणाले. सकड साष्टांगी सरपडतात, साष्टांग नमन करून बापाक मासिया यो आमच्यो बागोन देवाक वाखनया, साष्टांग नमन करून बापाक मासिया तकल्यो आमच्यो बागो वाखनया. ते मागीर म्हणया आराधना वेळार सकड सकडां कितें दिंबेर पडोवंक आसा. हाजे पयलीं सांगलां न्ही फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत वस्वर 2 आनी 11 10 आनी 11 10 and 11 अशें ताणें खुशी अशें वेली ताणें खुशी वेली. बागवसय म्हूण ह्या नावाक सर्गीच्या राजा बागवासे म्हणून ह्या नावाक हरी एक दिंबी ह्या गवळ्याक, श्रेष्ठ गवळ्याक, खऱ्या गवळ्याक, नीज गवळ्याक, बऱ्या गवळ्याक, ह्या बागवासे हरी एक दिंबी सर्गी स्वर्गार आसल्यांनी, संसारी संवसारांत आसतानाय आणि पाताळी आनी पाताळांत ती आणि परगटीसय म्हूण हरी एक जिबेन आनी तेंच जावन आसा. हांगा मालगड्यां सवें 4 जिव्यां सवें देवदूतां सवें कितें जाता? सिंहासना समोर सष्टांग सरपडले. सकड सरपडल्यांत सिंहासना समोर म्हणजे सरस्परा मुखार शेळये मुखार सरपडलीं आणि देवाक आराधन करून म्हणाले. वैते आशीर्वाद आणि महिमा, जाणवाय आणि उपकार, स्तुती, मान, पदवी आणि बोल आमच्या देवाक. चक्कर तुकास मान, महिमा, पदवी, राजवटकी, अधिकार सगळो किंचित ना आपणाक तुका ह्या म्हाका आमकां. हे भाग आमी जोडीचे जाल्यार संवसारांत ना हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता पत्ता आसो नजो. बदलाक वडवली सांगलें न्ही की ही मस्ट इनक्रीज अँड आय मस्ट डिक्रीज. जो वंजेला वचवर 3 आणि 30 ताणें वाडत वाडत वचत जाय आनी हांवें ल्हान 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 जायती जाय. जो बाबतीसान म्हणलें तें उतर आयका जॉन 3:30. तो वाडत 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 वचत वचत जाय. हांव ल्हान ल्हान जायते जाय. ह्या गवळ्याक आमी मुखार दवरचे, दाविदान मुखार दवरलेल्या बरी. आनी ताच्या फाटल्यान आमी त्या सताच्या नितीच्या वाटेन चलायचें. ताणें वाडत वाडत वचचें. आनी त्या दाळ हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा सर्गीच्या राजांत सरपडचें भाग, आराधन करचें भाग, नमान करचें भाग. तेले हांव आनी कोणाक हें भाग फावो जाता मुखार आयका. तेतवा मलगड्या मदले एकल्यान मुजे लागीं विचारले. दोवे दगले घालून आसात ते कोण, ते खंय तावन आयल्यान. अरबी म्हणून चिंती नाकात. हांगा धवे धवे न्हेसल्यार थंय पर आमकां धवे न्हेसोंक मेळटा चिंती नाकात. ते धवे न्हेसतात तांच्या बायलो उपरांत काळे न्हेसतात. ते तांकां सोडुल्लें. पूण ह्या दर्शनांत धवे न्हेसले कोण ते? हांवें जाप दिली. हांव नेणा धन्या. हांव नेना. दर्शनांत पळयता सकट धवेंत न्हेसोन आसात. देखून सांगलां धवें खंयच्याक सुच्यान? पवित्रपणाक, भाग्यवंतपणाक. कसलें अशुद्धतेय भितर सरचें ना म्हणून हाज्या पयलीं सांगलां उगडपणाच्या बुकांत वचवर 21 आनी वळू रेव्हलेशन 21:27. पूण बश्ट जाल्ले की तेंच तांतू प्रवेश जावचे ना. देवाचें उतर सांगता बश्ट जाल्लें की तेंच थंयसर प्रवेश जावचे ना. देखून ते धवे न्हेसलेत दिसतात. निष्कळंक, निर्दोशी, आईबावीन, कातावीन, पापावीन, पातकावीन, पवित्र जाल्ले, भाग्यवंत जाल्ले. ते धवे न्हेसले कोण म्हणून हांव नेना. पूण कोण सांगता? हांव नेना धन्या. तू जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगले, तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्ते. आकांत म्हळ्यार संवसार आसतना बेश्टवणी. आकांत म्हळ्यार आतां पळय आतां दीस येतले तुका बेश्टोन म्हळ्यार बरें वडोवली ते दाखलो दिलो भावान. थंय पहलगामांत कितें जाल्लें म्हणून. हांगा संवसारांत तुका अशेंच बेश्टयताले तुमी मुजो जायचे,
हां तुम्ही आमचे जायचे, आमच्या धर्माचे जायचे, आमच्या जातीचे जायचे, आमच्या कुळेचे जायचे, आमच्या पंगडाचे जायचे, आमच्या आणि तू भरती जायचे म्हणून आखांत येतलो. पण व्हड आखांत उतर आल्यात ये. कशे उतर आल्यात ऐका. ताणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आणि धोवे केल्या. देखूनच ते देवाच्या सिंहासनासमोर उभे आसात. देखून ते थंयसर उबे आसात. तर आम्ही थंयसर उबे आसायचे जाल्यार कितें जायचे, शेळयेच्या त्या रक्तांत आमी धुवन नितळ जायचे, आमचे दगले धवे कणगे जाय. ताचो अर्थ कितें, ह्या गोवळ्याच्या हिणान ताजे बोकरे जावन, ताज्यो शेळयो जावन, ताजे पाटलावदार शिस्त जावन आमी हांगाच संवसारांत आसतना ताची जायची, ह्या गोवळ्याचे जायची. मुखार सांग. दीस रात ताच्या मंदिरान ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा तोच तांची जतन घेता. सेवा हांगा ताजी करता जाल्यार थंयसर ती सेवा करून तुका म्हाका आमकां फावो जातलें. दीस आनी रात कसली सेवा थंय. रांदूंक ना भियेनाकात, वाडूंक येना. त्या सिंहासन आमकां सरपटची, आराधना करची, स्तुती गायन करची, वाखाणची, नांवाडची, ताका उंच उबारची, एकच सेवा. ती सेवा शेळयेची आनी सिंहासनार बसलेल्या सरपदर बापाची. तांकां ह्या फुडें तान भूक लागची ना. तान ना, भूक ना, थंय जेवंक ना, रांदूंक ना, भियेनाकात. थंय येंत आत्मीक खाण वाळत आसा, जिविताची जर वाळत आसा. कित्याक आत्म्याचो 5वो सरव निरंतर मेळोनूच आसता. थंय भूक म्हणली आसची ना. सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना. कित्याक सुर्याची किरणां थंय आसचे ना. उगडापाच्या बुकांत 21 आनी 22 ऐका. थंय सूर्यो ना, खंय चंद्र ना, नखेत्राय नात. शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसले ना. थंय देवाळी ना. हांगा मागण्याच्या साल आसल्या बरी, हांगा स्टेज आसल्या बरी, थंय देवाळी ना. कित्याक सरपदवेदार सर्वेस्पोर देव आनी शेळिस्ताचे देवाळ. हांवें सांगलां न्ही गी, हांगासर तूं जाता ताचें मंदीर, थंयसर ते जातात आमचें मंदीर. आयकलां तुवें सांगिल्लें. हांगासर तर आमी जाता ताचें मंदीर. हांगासर बाप पूत पवित्र आमचें थंय बिडार करता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो जिवान आत्म तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींतलो भायर वेतास तांचे सगळें एकवडतात. ते जातात तुजें आनी म्हजें आमचें मंदीर. मिलान काली सांगलें विलीना. समजता. हांगा तुजे भितर, सर्गाक वेतना आमी तांचे भितर. देखून थंय देवाळ म्हणलेंच ना. खंय शहरांत सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरजत ना. कित्याक देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार कोण? सूर्य देवान आसलो वय मू, पूण ताज्या पयलीं उजवाड जावन तो आसा की ना? आसलो, आसतलो वय की न्ही. देखून सूर्याची गरज आमकां संवसारांत मात, चंद्राची गरज संवसारांत मात, नखेत्रांची गरज ही संवसारांत मात. थंय सूर्य म्हणल्यो ना, चंद्र म्हणलो ना. कित्याक देवाची महिमा ताचो उजवाड आनी ती शेळीच ताचो दिवो. जेजून कितें म्हणा, जो म्हणजे 8-12 हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांत चलचो ना, ताका जिवीत असो वय मू. जेजू खाली उजवाड मात न्ही, जेजू देवाचे उतार वय मू. आनी देवाचे उतार कितें जावन आसा? उता तुजे सौम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकून म्हज्या दिसपट्याची. शेळी थंय दिवो आतां जायचे तुका आनी म्हाका आमकां दिवो उतरा रुपार. कित्याक सिंहासनार आसलेली शेळी तांचो राखणो जातली. तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसर शिवरतली. सिंहासना मुखार थंय आसतना ना भे, ना भिरांत, ना भूक, ना तान, ना कसलें. थंय झुजानांत भियेनाकात. शेळी जाताली तुजो म्हजो आमचो राखणो. मात्र न्ही कितें म्हळें? राखणो आनी तीच तांकां जीव दितल्या उदकाचे जरीसर जर वाळोवंत आसतली थंय मरण ना. मरण आसाय, सर्गा गेल्या प्रमाण मरण आसाय. जिवीत जिविताची जर वाळोवंत आसा. कशी थंय आतां वाळोवन आसा पळय, त्यात जिविताच्या जरींत आमी ती जिविताची जर आमचे थंय उमाळटली. आनी देव तांच्या दोळ्यांतली दुखां पुसून काडटलो. थंय रडोंक ना, आसोंक ना. उगडापाच्या बुकांत 21 3-5 ऐका. उगडापाचो बूक 21 3-5.
आनी शिंयासना कुशीतावन ताचे पयलीं एक आवडींतल्यान वाच 21 तेत्वा हांवें एक नवो आकाश नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली देखली पयलोसो आकाश आनी पृथ्वी नंपयस जाल्ली नपयस जाल्ली दर्योय नांच जाल्लो आनी हांवें हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखले होरेताक मेळोक वेचे होकले बरी नेटोन आयते जाल्ले ते सर्गा वयले देवा थावन देवून येतले आनी शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो कितें तो ताळो म्हणालो आतां पुणी मनशा मनशामध्ये देवाचे बिडार जाले बिडार जाले तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची परसा जातली आणि तो तांचे मध्ये सदांच जियेता तो देव जातलो तांच्या दोळ्यांतली दुकां तो पुसून काडतलो मरण वा विलाप रडणे वा दूख आणि काशची नांद मरण ना रुदान ना रडणे ना विलाप ना संतोष देखून तें जिवीत तुवें हांवें आमी जोडीचे जाल्यार ह्या जुदेवांनी देवाचे उतार तिरस्कार केलें पण अन्य जातीच्यांनी ते स्वीकार केलें देखून व्हड एक लोकां जम्या मदें तांकां तें भाग मेळ्ळें सर्गीच्या राजान आयच्या पयल्या वचपांत आयका धर्मदूताची कृत्यां वचपा 13 40 आनी 2 तावन 50 आनी 2 वाचून काड पाऊल आनी बार्नबास सिनागोगांतले भायर सर वेताना तांणी फुडल्या साबाता दिसाय हे संगती विशान परत उलया म्हूण लोकांन तांचे लागीं उपकार मागलो हे पुटे आयकले परत कितें म्हणटात आनी तुवें येवचें नाका म्हणटात गे पुरवाच्या साबाताची तातूंत परतून येजय आनी उलयजय म्हणटात आयकल्ले फळ्यान इजयचे उरबा खरें सत आमकां मेळटाना इजयचे आमकां उलयचे तुवें उलयचे आमी आयकचे आनी की चड आनी चड आमकां आयकोंक जाय वळखोंक जाय जाणून जावंक जाय म्हूण सांगताना आनी सभा सोमतस जुदेवा भितरले आनी आयल्या वारस जुदेव धर्माक परतल्ल्या भितरले जायते जण पावला आनी बार्नबास सांगात धन गेले आतां ते कित्याक जुदा पैकी जायते जाण बार्नबास सांगता पावला सांगता कित्याक गेले देवाचें उतर आयकून तांकां कितें मेळ्ळें तांकां भावार्थ संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता संदेश कोणा वरवीं कोणा विशयांत हांगा पावल आनी बार्नबास कोणा विशयान शिकोवन दितात देखून पळय कित्याक ते सर्व आले आनी ते पावला ते आनी तांच्या फाटल्यान गेले पूण कोणाक वळखून गेले कोणाक सत मानून गेले हें गरजेचें आयकोंक आमी आयकता सकड आयकता आयकल्या उपरांत आमी कोणा सवय आनी घट जायचे कोणा सवय एकवटाच जाय भावार्थान बरशें पाती विश्वास पण जेजू सवय ह्या बऱ्या गवळ्या सवय तेदाळ मात भाव भयणीनो हो एकवट उरता वो संतोष उरता वो मोग उरता मात न्हय हें जिवीत शाश्वीत जावन उरता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें मुखार एक ते धमदूत तांचे लागीं उलयले आनी देवाचे कृपेंत थीर रावोंक तांणी तांकां उमेद दिली देवाच्या कृपेन थीर रावा कोणा तें थीर रावा सोम्या तें थीर रावा देखून हांवें सांगलां सोम्या सवे जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या जियेतेल्यांक देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक देवाच्या कृपेन ती रावा ती देवाची कृपा कोण जेजूस जावन आसा देवाची कृपा जेजूस जावन आसा देवाची जन्माय जेजूस जावन आसा देवाची सकत वय मू जेजूस जावन आसा देवाचो मोग देवाचो उजवाड वय की न्ही त्या कृपेन तीर रावा म्हळ्यार जेजू तीर रावा म्हूण सांगलें दुसऱ्या साबाता दिसा चड उणे सगळे शहरस देवाचे उतर आयकूंक जमो जाले न्ही सगळो लोक कित्याक जमो जाला हांकां मेळोंक न्ही हांच्या हात आपल्या माथ्यार दवरूंक न्ही देवाचें उतार आयकूंक कितलें गरजेचें पळय बाबा थोडे काली आपडल्यार पुरो म्हणून मेळ्ळ्यार पुरो काली एक आनी ताणें हात दवरल्यार पुरो ना हें गरजेचें लोक हारी हारीन येता देवाचें उतार आयकूंक सांगता मेळ्ळें पूण लोकाची खेट पळोवन जुदेव मोसरान भरले आनी निंदा करून पावलान सांगलेल्याक विरोध उलयले तितल्यार पावल आनी बार्नबास कांय पाटी फुडें करिनासतना तांकां धैर्यान अशें सांगी लागले देवाचे उतर सारकें काय देवाचें उतार पयलें तुमकां कळीत करची गरज आसली तुमकां दिवची गरज आसली जुदेवांक तुमी बाचाव जावचे आसले पूण तुमी निराकार जातात देखून पूण तुमी ते इन्कार करतात देखून
सासणीक जिवीत तुमका फावो नाही म्हूण हा पळया न्ही कोण देवाचे उतार इन्कार करतात ते सासणीक जिवीत इन्कार करतात तुमकां फावो न्ही म्हणून आमी कितें करता म्हूण लेखतात जाल्ल्यान आमी तुमकां सांगताव सांगता आनी हेर जातींच्या लोकां थंय परतताव देखून पावल आनी बार्नाबास हेर जातींच्या लोकां थंय परतले देखून तूं व्हड एक जोमो वडोलो आमी पळयलो म्हूण त्या जोम्या मदें कोण हे जातीचे चड जातीचे लोक आसले की ना धर्माचे देशाचे भाशेचे आसले की ना कित्याक जुदेवांनी इन्कार केले देवाचे उतार तिरस्कार केलो देवाच्या उतराक देखून आज तूं आनी हांव आमी देवाचे उतार तिरस्कार करता तर सासणीक जिवीत आमी होगडयता देखून हें भाग तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिला ताचें उतार आयकून ताका वळखून खऱ्या निजा बऱ्या गवळ्याच्या हातांत पडून ह्या हिंडांत आमी सकाळ सदांच विश्वासी रावा जाय म्हणून हें भाग आमी जोडिल्लें वगडावचें नाका सदांच देवाचें उतार आयकून आनी चड आनी चड ह्या गवळ्याचो आमी पाटलाव करया ह्या हिंडांत आमी तीर रावया बावडटाक आमी साक्ष जावया हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां देवाचें उतार सत म्हणटले हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकूंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया देवाक अर्गां दिवया जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर